हांगा एकल्यान साक्ष दिले तुमकां उडास की 6 वर्सां पयलीं हांव सबार स्वामी पाटलान येतालो आतां म्हाका स्वामी मेळ्ळा म्हणून हांगा वयर येवन एक साक्ष दिली एकल्यान वय मू तो स्वामी वचून आनी परतून स्वामी पाटलांत गेला संवसारी स्वामी पाटल्यान हांगा ताणें साक्ष दिल्ली ती साक्ष आसा युट्यूबार पयलीं हांव स्वामी पाटलान वतालो पूण हांगा येवन देवाच्या उतरार म्हाका स्वामी मेळ्ळा स्वामी म्हणून जेजू साक्ष दिली ताणें पण आतां नांव काडूंक नाका म्हाका ताजें नाका ताज्या कोणा पाटलान गेला त्या स्वामीचें नांव काडूं नाका पळ्या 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 बेश्टे न्ही भाव म्हण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची भरवशाची पातिनेची विश्वासपणाची कितली परिक्षा जाता वळ्या तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकच स्वामी तुमकां कितले स्वामी आसात आज सांगून पायल्या पयस जायनाकात आज म्हजो स्वामी जेजू म्हजो स्वामी म्हणून पायल्या नापात्ते जायनाकात स्वामी आतां हांव परारी जावन कोण्या पाटलान आनी खंयच्या न्ही आतां स्वामी म्हळ्यार हिंदू स्वामी म्हणून चिंते नाकात क्रिस्तांव मदें जायते स्वामी जाल्यात लोकांक तांचे थंय वटतले जाल्यात तुका आनी म्हाका आमकां असो एकूच स्वामी एकच भावात देखून एकच स्वामी जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर कोणाचेर आज देवाचें उतर आयकलें आपण तुमचो भावार्थ कोणाचेर दोगांचेर गे तेगांचेर गे जायत्यांचेर गे एकच स्वामी देखून एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान आतां पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें उदकाचें स्नान गे कोणाक पवित्र करता आनी केदाळ आमी पवित्र जाता जेन्ना तुजें थंय म्हजें तें आमचें थंय पवित्र येवन पिडार केल्यार मात्र आमी पवित्र जाता शिवाय ना जाल्यार आमी पवित्र न्ही जेन्ना बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें येणें आजारपण तुजें थंय जाता माथेवाच्या वांजेलांत वचून 28 आनी ओळ 19 जेजून कितें म्हळें मॅथ्यू 28:19 देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस्त समेस्त परजांचे शिस्त करा म्हळ्यार तांकां समेस्त परजांक मुजे शिस्त करा देवाचे उतार दिवन सत कळीत कर मुजे शिस्त करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आमी कशें पवित्र जाता उदकांत बुडोवन कोणी पवित्र जायनात भाव भयणीनो जुवांस वांजेला वचो 17 आनी 17 जॉन 17:17 उदकांनी उतरान आमी पवित्र जाता ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत तरी आमी कशें पवित्र जाता सता वरवीं कशें पवित्र जाता सता वरवीं आनी उपरांत कितें बरलां तुजें उतर सत सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता न्ही खंय उदकांत बुडोवन आयल्यार सबार जाण उदकांत बुडोवन आमचे चिंतात पूण तांची जिणी पळयतना कळटा बायल येतावन विंगड भुरग्यांतावन विंगड कुटुंबांतावन विंगड आनी तांचे देजस्पर जाल्लें जिवीत पळयतना उदकांत बुडल्यात पूण जिवीत अशें जालां म्हाका तो व्हडलें सवाल तें